आलू कित चोयता रे? एरोप्लेन हुंय आहा, दाखय म्हाका. हुंय आहा तो एरोप्लेन, दाखय. हय, चड तेंक नाका. वे एरोप्लेन वे रे कुकू? आनू घेयचो न्हिदू जायना. आनू, आनू, आवय घांट मात बाय. आनू, आनू, चोय तेका किसो न्हीद मात तें. आवय आवय. सो फ्रेंड्स, हेचोय आतां आमी बोट कोताय गोवा वचपाक. ओके, फ्लायट. सो चल, मागीर तुमकां मागीर. आं, बाय. अजून न्हिदेचे हा नायरा आनी आम आतां फ्लायट बोट कोताय. अनायरा not excited? वयता न्हिदेचे हा. Aliya, where are you? Aliya, you excited? Yes, say yes mama. So hi friends, so go ahead and आतां खूंय बसला? आता आमी एअरपोर्टा बसला. फ्लायटी बसला. आनी गरमी खंय आहा. फायर न्हू तें, एसी ती वाऱ्या. ना, आनी हॉट घेता. हय, आनी अचूय एअरपोर्ट, मुंबय एअरपोर्ट. आनी आलिया बसला फ्लायटीन रे. ओ बॉय, आनी तो बॉय ना, ओ बॉय. दाडा आनी आनू हे रे. दाडा आनी आनू, दाडा आनी आनू मुखा बसले आनी आम हाडले. ना. सर, प्लेन के अंदर हूँ, 10:30 को पहुँच. चल, मागीर मेळटे. बाय, से bye grace family. Hi, that's family. Not hi रे, से बाय. Bye. मागीर मेळटा से. मागीर मेळटा. गोवा. Bye. Meet me in the afternoon or meet me at twilight. Meet me at the same time the stars blink their eyes. सो इचोय आमी पावली गोंया आमगेल्या आनी आमी येयल्या इचोय आमगेले लगेज कलेक्ट करपाक, बॅग्स. सो फ्रेंड्स, इचोय आमी पावली गोंया आनी हाय आलू. सगळे न्हिदे मुडाचे आहे, स्लिपी स्लिपी मूड. अनायरा. ओके, सो बॅग्स कलेक्ट कोताय आनी मेळटाय तुमकां मागीर. बाय. अनायरा, राव रे. तूं मुखा पळय आनी आम खाडल्या दवरलो मुगो. आं, आम बसीन येयले. मग तेच मुळे तूं मुखा आनी आम हाडल्या उरलो मग. एक्सायटेड रे पावन गोंया? हॅपी? सगळीं टायर्ड आहाय, न्हिदेचे आहाय आनी आमगे आलू बेबी बाबडे सारकें सा चोय. आले सारकें सुटकेसीचे न्हिदोना चोय. मिले कुकू. पावल मरे आम गोवा. सुटकेस पोटले बाबा, सारको पूस. चोय तेका, चोय चोय. उडू दाखय तुमकां. चोय चोय, गोंय तो तो काड. चोय चोय, आले चोय, कितको न्हिदोल ते. चोय तेका, असा न्हिदेचे. हा, सो जाल्यान भायर सरताय आमी आनी चोय आमी पावली भायर. अनायरा, चोय आमी पावली. आमगेलें गोंय, गोवा. ओके, बरें दिसता येन. गरमी आहा सारकी न्हू. चोय अनायरा, गरमी आहा आनी आम सारकी कासार जाली. आमगे फेसांचे कट आसता तुमकां, टायर्डनस, न्हीद ना, कांय ना सारकी. ओके, सो आतां वयताय, कारां वयताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां. Okay, bye. Apple हाय म्हळ्यार क्यूट है. इसका बॉक भी आया. कोण रे? बॉक आया. कोण भोगाले? Rusty doggy. Okay, first आम रस्टी मेळटले, मागीर ब्रावनी, मागीर आमी मिट्टू बी मेळटली सगळी. हॅपी हाय दिन रे गोवा. टोमॅटो जाय. आमगे स्वीट आहा. हॉट आहा मरे गोवा, गरमी आहा न्हू चड. एक्सायटेड हा. स्विमींग पूल वयता. बुनी मारपाक, बुनी मारपाक एक्सायटेड हा. बुड्डोलो पप्पी दाखव तुका फ्रेंड्स आमगे डॉग्स. डॉगीज नाले जाली गे, बेबी जाली आई. आं, तूं तेंका डॉगी घेवन वयतलो स्विमींग पुलांत आनी पिश्याक वतलो स्विमींग पूल? ब्रावनी घे निक नेम काडा बुनी बुनी. चोय तेंका कितें हॅपी जालें तेंका आनी पावन. ओके. ब्रेड दिया. ओके. ब्रेड दिया आणि बिस्किट. हय. तुगे बिस्किट दिता आणि हांव न्हू तेका ब्रेड दिता. ओके. आनी कितें खबर? आमगे बेड, बेड हा न्हू आमगे बेड. आनी कितें करतली? टॉयज आहाय. टॉयज, टॉयज, आमगे टॉयज. हय, आमगे टॉयज. आनी आज आम तुगे स्पायडर फर्स्ट नानी हाऊस वयता गाता. हय, नानी हाऊस नानी वयतली. हाऊस हाय म्हळ्यार नानी. नानी ना नाना रे. हय, आम नाना बरी वयताय मागीर नानी. चल, मागीर मेळटा मिशन. ओके, मेळटा फ्रेंड्स, बाय. बाय कोरालू. Bye. A few moments later. Hi grace family, so चोय आमी पावली घरा आनी हांवें व्लॉग बी कांय काडलो ना. ओके, सारकें इतू टायरींग. पयलीं मामी थिंग गेली आनी अलिया मामी थिंग आहा. ओके, आनी आमी चोय घरा येयले, फ्रेश जाले आतां. अनायरा फ्रेश जाता आनी एशली गेला आतां बाई हाडपाक. सो मामीन जेवण रांदिलां. सो सोमतें तें एक बारा आमी नाटा. ओके, आनी हांव मेळयता तुमकां मागीर येयल मुटी. आनी दोळ चोय सारकें इसचो ब्लॅक हें पळय सारकें दोळयां. ओके, आतां जेयतली आनी फ्लॅट न्हिदो, हांव केदो उठ्ठली ती. ओके, सो मेळयता तुमकां अली आयल मुटी, अनायरा बी फ्रेश जाल मुटी. ओके, चल बाय. अच्छा, येयला आमगे लापीट वयत रे रुमा सोमतो धांव न्हू. सो हेंचें सगळें जेवण दाखयता तुमकां मामीन केलें तें. हेंचें फीश फ्राय केलां, हें केसो नुस्तें तें नको, आनी बीफ रोस्ट, हें पिक्कल मामी गेलें, आनी करी, ग्रीन करी केल्या, लेपो आनी ही टांग दिसत म्हाका, येस टांग, आनी निरपणसा कोडी इचोय, आनी शीत हेचें रायस. सो हितू तूं अनायराक हें स्पायसी ऑयली आहा तें खावपाक मेळपाना. सो ते करी आनी फीश खाता हांव न्हय रे. हय. नानी गे सारकें यम्मी फूड ते गेलें. हय. लायक जाता तेका. सो चल गे, प्लेट घे आनी जी, चल गे. Later. Hi friends, हिंग जालें आतां इवनींग आनी हांव मातशें येयलोलें वॉक करपाक. ओके, गार्डन आयलो हांव मातशें वॉक करपाक, वॉक मारपाक. ओके, आतां थोड्या वखदान धाडा म्हाका आतां डॉक्टर वतलो. ओके, मुगे टमी दुखत न्हू तेका लागून पेन वयता आनी येता तशें कशें. ओके. आनी हांव येयलां आतां थोडो वॉक करपाक, वॉक मारपाक. ओके, म्हाका लायक जाता, बरी वार मारता सारकें. ओके, बरें अशें वार मारता थिंगा आनी गरमी जाता, ताका लागून मातशें येयलोलें भायर. हांव हिंगा आहा आतां बसोन आहा. ओके, क्ले हांवें हुमान हाडलोली, सो ती घेवन खेळटा, मातशें कितें कोता क्ले घेवन. आनी हय मगे, सो फ्रेंड्स, तुमकां जाय प्रेयर्स धाडाय. Okay, so thank you friends, तुमकां जाय प्रेयर्स धाडाय. आनी आम म्हाका दिसता आम व्लॉग गेल्ले जायत दीस, सो तेका लागून हांव बरें नासलोलें. So friends, thank you so much. Okay, आनी आतां तुमगे प्रेयरासे हांव मातशें रिकवर जाता. ओके, थोडें दुखत म्हाका बट चड. Thank you. Later. Hi friends, good evening सगळ्या. आतां इवनींग जाली गा आनी आमी न्हिदोंक मेळना येयल म्हळ्यार, कित्याक ए सी चलना जाली आनी आमी मनशां हाण ए सी सारकेल्या. हुंदरान एक्चुली वायर हायन शॉर्ट केली ए सी आमगेली. सो आतां ए सी रिपेर केल्या आनी आतां अनायरा वता चॅकअपाक. एक आंटी येतली गांठ चॅक करपाक तेगेली. सो आमी नानी ती वयताय अनायरा येयल्या. सो चोया कितें सांगत ती आमकां. सो वचोन चोयताय आनी मागीर मेळटा तुमकां. Okay, see you. A few moments later. Hi Grace family. So इचोय आतां अनायरा आनी तेगे डाडा येयली. ओके, तेगे ओके सांगत तुमकां कितें जालें तें. तेगेली चॅक केली, ओके, त्या आंटीन आनी तेगे गांठ वयर सरलो मेळ्या, लायक you know पोटाको आसा ते तेगे मातशें वयर मेळटा तेका. आनी ती म्हणटा तेगे गांठू आसता म्हणून. रे एशली, यो सांग न्हू, तूं गेलो न्हू, एशलीकू सांगो लायता. ओके, सो सांग एशली, कितें सांगलें तें. सो फ्रेंड्स, आतां येयले आमी. एक्चुली आंटीन चॅक केल्या आनी ते बोंबलेक वचोन वयर न्हू ती गांठ आहा चोय, ती वयर सोल्या. सो वयर येयली ती. सो ती सांगल्या की वयर येयलो आहा आनी जातो मू. सो आज एक पाट गायल्या सकाळीं आनी मागीर सांयसाक घातली. हय, वखद घाताय बोंबलेचे. सो आनी मागीर तेच्या हाडल्या, मागीर आमी दोतोरा बरी वतली चॅक करपाक. पयलें हें पयलीं पयलीं चॅक हें करया. वखदां कर म्हळें तेणी, पेशंट दोतोरां बरी भोंवनाकाय खंय. सो हें कोन्न चोयताय आमी, ओके, 2-3 दीस. आनी ताका बरें दिसो जाल्यार लायक you know व्हड म्हणपाचें लायक आनी आनी म्हाका कांय येना तेगेलें, you know tension जाता न्हू. सो हें कोन्न केशें दिसलें रे तुका एक पाट कोन्न? बरें दिसलां. हय, मातशें बरें दिसलें म्हणटा तें आपणाक जायत बरें दिसलें म्हळां. सो you know बरें दिसलें आयकोन लायक. जाता म्हणटा जाता. हय, ओके, सो चोय आतां ती येयलें आनी हांव न्हेसोन रेडी जाला. आतां वयताय सुपर मार्केट वयताय, कांय ना घरा. सो सगळें तें मातशें शॉपिंग कोताय. ओके, सो चल आमी वयताय आतां, मागीर मेळटाय. बाय. बाय बाय. आमी येयल्याय सुपर मार्केट कदार. हिंगा आमगे शॉपिंग कोताय थोडे. आमगे आलू, आलू तूं कितें कोता? तूं जेवण घाता, मम्मूम घाता. सो चोय आम कोताय आमगे शॉपिंग आनी आलू चोय कितें कोता तें, चोय चोय. 2 hours later. So friends, चोय आमी येयली आनी सगळें जालें शॉपिंग, सगळें सेट कोता म्हळ्यार you know set कोता in sense vegetables बी घेयल्ली. सो तेंच केलें एअर ग्रोसरी हांव फाल्यां मॉर्निंग कोतोलें. आनी येस, चोय जेल बी तुमी चोयलां आसलें, मामीन बरें यम्मी जेवण केलेलें, सारकें पोट भोलें, बरें चलें जेल. आनी अनायराचो हाल हाल न्हू, आयज रातीको मुगे भयणूय पावता. ओके, तेगे माशू तुमी चोयलां आसतलें, मुगे व्हडली भयणी तुमी चोयलां आसतली ब्लॉगां, क्लॅन्सी. ओके, आनी म्हज्या धाकटी मुगे आनी एक भयण आहा, तें भायर काम करता. सो तें आयज रातीको पावता. सो येस, तें कार्ड कोत्ता तें रे माशूक. हय, तेगे गॉडमाय बी ती. सो दाखय तुमकां हांव, बरें कार्ड केलां, दाखयता. सो हांव कार्ड कोता. बरें कार्ड केलां. मुका कितें केलें रे? राव, दाखय तुमकां. सो आतां दाखय तुमकां हांवें कितें केलें तें. आवयस, बेस्ट केलें मरे तुवें. Welcome back Maldives to Goa, wow. Coconut. Coconut बी काडे. हय. ओके, Sozusagen der Fall. भितर वर्डिंग कितें welcome back, I have missed you so much when you were in Maldives. कितें your to do list is longer. Enjoy. हय, जाय टायमान मेळटा मेळटाय न्हू रे. केदो लास्ट केदो मेळ्ळे रे आमी घुमन्या तुगेल्या. हय. काय साडल्या मेळ्ळी नाही. हय. सो हाल मॉर्निंग वयतो आमी नानी हावस तेगेलें सेकेंड हें करपा, गांठ हें करपा, तें मेडिकेशन वखद घालपा. हय. आंटी बरी. सो तेदो मेळटा तेका हाल्या माश्यो आवय एड्यू माश्यो. हय. ओके, आनी मेळयतली बी तुमकां आमी. हय. ओके, मुगे भयणी चोयला न्हू तुमी, धाकटी भयणी. ओके, आनी उरला कलर करपाचें. ना जालें. हय. आनी चोय चोय काय बरें केलें तें चोय, बरें केलां. बोट बी काळे माड बी आनी चोय भितर बरें केलां. Yay! Comment. Share. Subscribe.